दिसवातेर हें डिसिल्टिंग मशीन येयला न्हू तें मशीन घातलें म्हणटकच कितें शेतान जें फ्लोटींग जातलें उदक भरोन उरता आनी शेतां पिड्यार जाता न्ही ती जावची ना आनी आयज जावन जायते पाटी चोयता जायते पाटी हांव हिंगा येयलां वेलसांव आनी ते जायते वावुरता शेतां लागून शेतां हें करपा लागून आयज हें मशीन घालून तेणी बरें काम केल्लें आसा आनी हेच भशेन तेंची शेतांय बरी हें जातली. हांव पयलीं सादेर मातून वचा डिसिल्टिंग मशीन फावो केलें म्हाका देव बरें करूं म्हणटा जायतीं वर्सां जालीं आमी करूंक सोदताले पूण शेवटाक आमकां तें फावो जालें कित्याक जायते हें ब्लॉक जातालें उदक हें ब्लॉक जावन शेतांतल्यान उदक वयता सगळें शेतांतल्यान उदक वचून जायत जाणांक शेत पिड्यार जाताली हे आतां आमगे तुंबाफोंड म्हणटा हेका हिंगसून बेलबांदाक वचून आमची डिसिल्टिंग केलें जाल्यार जायत हजार तो उदक इजिली वयतलें आनी जायते लोकांक त्रास जातालो हे उदकाक आनी आमगे MLA सांगलां तेच भाशेन आमकां जायते लोकांक त्रास केले म्हणजे मशीन भितर वयता जायते आमगे ड्रायव्हराक वयताले भितर वचूंक लागली कित्याक उदक आमकां चड त्रास करताले वयली उदक येता ते ह्या वर्सा जायती 3-4 वर्सां जालीं उदक निजोर सुबेज जालो उदकाचो त्या उपरांत मशीन भितर येता सगळी आतां त्या उपरांत हें तर क्लीन जायना जाल्यार जावपा ना तें म्हाका स्वता हें क्लीन जालें जाल्यार उदक चड जातलें आनी हेज्या मुखार शेत रोवपा इजी जातलें. जायतो तोकूस घेवन आमकां ही आपणागेली मिशनरी जावं गव्हर्मेंटा कडच्यान जे आपणा कडच्यान दिवपाक आमकां जायतो वावुरता शेतकाऱ्यांक जी सवलत जायत्यो आमकां दिवपाक हें करता प्रयत्न करता. आयज न्हू हें डिसिल्टिंग जालें जाल्यार हाजें आमकां फायद्याचें कित्याक जायते शेतकार तें उदक ओवरफ्लो जावन शेतां येवन तें जायतीं शेतां पेडी जाल्लीं लास्ट टायम देखून आनी आज हे पाटी हें डिसिल्टिंग जालें जाल्यार आमकां हें जायते शेतकारांक फायद्या जातलें. हांवूय ते वदान बोणप्यां थिंगाय हांव शेत रोयतां कित्याक आमकांय ते वदानूय आमकां प्रॉब्लेम जाता कित्याक ते दोर्याचें उदक भितर सरलें म्हणटकच तें शेतां भितर सरता कित्याक तें उदका वचपा हें वे ना ती डीप ना आनी आतां हें डिसिल्टिंग जालें म्हणटकच आमकां सगळ्यांक बरें फायद्या जातलें. राती 12 वरांचेर हें मशीन येयलो आनी ह्या वेळार देखून मशीन येवप हांव WRD देव बरें कर म्हणटा तेंचे ही सगळ्यांक की तेणी खूब तकस घेयले हें करपाक आनी तेच भाशेन आमच्या मिनिस्टर WRDचो सुभाष शिरोडकराक जो आमचो बरो वळखीचो आनी बरो एक्टीव सो तेणें आज दाखयलां कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून असली मशीन घालून जायत्यो ड्रेनेज्यो ओपन जाले सो हें केलें जाल्यार आमकां शेत रोवपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली कित्याक शेतां उदक बंद उशना. सो मुगेलो आतां जोकी आहा दुसरे पांची आमचे बराबर आहाय आनी आखे शेतकार आमचे बराबर आज कॉपरेट जाताय. आमी जेन्ना WRD जे मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर जेन्ना मेवले आनी जे तेचो स्टाफ सगळो ऑफिसर जे आमचे बदामी सर बाकीचे AE JE आनी आमकां आयज हें प्रोवायड केल्लें आसा हें मशीन फ्लोटींग मशीन आनी म्हाका दिसता हें आयज मशीन जें आसा तें जे फोड्यो आसा ते डिसिल्टिंग जावना पूण पयलें आसतलें हांगासर जें फोड्यो आहाय त्यो डिसिल्टिंग जावपा जालें पूण कितें जाता फोड्यो आनी जें शेत आहा तें लेवल जालें आसा ताका लागून हें उदक एकदां कितें जाता फ्लो जायना ड्रेनींतल्यान ताका लागून ही आमची मशिनां देखून म्हाका रोमता कित्याक हांव जायते आतां आमचे लोकांतल्यान म्हणजे लोक मातशें आमकां हें करपाक लागले कित्याक आरे बाबा मशिनां घाल एकदां मशिनां कितें भितर रोमता आमकां प्रॉब्लम जाता आमकां ती घालपाक मेळना लोक आमचेर बेजार जाता. हांव मागता लोकां कडेन आमी जाता ते भाशेन तुमकां खबर आसा आमची आतां रोकोजनान सांगलां आमी कोर्तालीं फार्मर्स क्लबाची जाता ते भाशेन आमी घालता पूण कितें एकदां भितर रोमलें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जाता. एवरी टायम आमी JCB हाडून काडपाक पडटा त्रास जाता भरपूर त्रास जाता. हांव जाणा लोकांचें फिलींग म्हाका खबर आसा पूण तरी आसतना जाता ते भाशेन आमी ही मशिनां घालता. आयज डिसिल्टिंगाक लागून म्हाका दिसता आमचे हांगासर कितें म्हणटा आमी वेलसां टू पोय जी पोय आहा तें आख्खें म्हाका दिसता एक 2 किलोमिटर आसतलें न्हू 2 किलोमिटर सुमार आयज आमकां डिसिल्टिंग करून आमकां हें फ्लोटींग मशीन येयलें आसा. म्हाका दिसता हें डिसिल्टिंग जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सोंपेपणी इतलीं वर्सां जालीं तें डिसिल्टिंग जावंकूच ना म्हणटच ह्या वर्सान पयलीं फावट आमी ताका डिसिल्टिंग करता जर डिसिल्टिंग जालें जाल्यार म्हाका दिसता फ्रिली आमचें उदक हें वयतलें आनी म्हाका हेज्यानी फुडें म्हाका दिसना पूण तरी आसतना आमकां जाता ते भाशेन आमी गोवोरमेंटा कडच्यान जाता ते भाशेन हांव सदां आमच्या WRD मिनिस्टरान काल जाणा देव बरो करून कित्याक आयज ताणें मशीन धाडलेलें आसा आनी म्हाका दिसता हें आयज मशीन घातलें जाल्यार म्हाका इजिली उदक फ्लो जातलें.